भावांचेनो उडपी दिएझीस यूट्यूब चॅनलाक तुमकां स्वागत। जाकोब त्याच्या आवयच्या भावाकर 20 वर्सां जियेलो आणि त्याच्या दोगांय दुवा कडेन म्हणजे लेया आणि रेचना कडेन काजर जावन ताका मस्त भुरगीं आणि जनावरां आसली। तो ग्रेस्त जालो तरी हांवें म्हज्या भावा एसावाक दुखयलो म्हणली बेजाराय आसली। देखून तो ताका मेळोंक कुटुंबा सांगता भायर सरलो। वाटेर कितें जालें म्हणून तुमकां आयकूंक जाय मू। हांगासर आसा गांगोळी फिरगजीचे ओलिटा रुत्रे बेल्लो। तुका स्वागत ओलिटा। मोगाचेनो जाकोब ताच्या आवयच्या शिकवणेन मोस कर्ण ताच्या व्हडा भावा एसावाक मेळाच्या आसले बेसां मोसार घेता। हे कळलेंच तो घर सोडून पळून धांवता। लगभग 20 वर्सां संपल्या उपरांत ताका ताच्या मायगावाचो आणि ताच्या व्हडा भावाचो उगडास येता। अशें तो ताच्या दोगा बायलांक भुरग्यांक आणि ताणें बसयल्ल्या माणसती घेवन पाटीन भायर सरता। वाटेर कितें घडलें तें आतां हांव तुमकां सांगता। एका सांजेर जाकोब आनी ताचे घराणे पेनियल म्हळ्यार जाग्याक येवन पावले। दीस बुडतलो आनी एक नायतेंचर वळटली जाल्ल्यान ताणें थंयसर तंबू मारून रात पशार करून चिंतलें। त्या राती जाकोबाक न्हीदच पडना जाली। ताजो भाव एसाव ताका मेळूंक 400 मनीस घेवन येवन आसा म्हूण जाकोबाच्या चाकरांनी तलास करून सांगलें। अशें आपलो भाव आपणाचेर रागार आसतलो म्हूण कळवळ्ळो आनी भियेन देवा लागीं मागा लागलो। म्हज्या देवा, तुज्या सेवका म्हज्या भावा एसावाच्या हातांतलो निवार। तो येवन म्हज्या भुरग्यांक आनी तांच्या आवयांक जीवशी मारीत म्हूण म्हाका भेन दिसता, पूण तूं म्हाका सांबाळटलोय म्हूण पत्त येता। त्या राती उक्त्या मैदानार न्हिदून आसतना एक प्रशांत वारें वाडलें आनी एक विचित्र संगत घडली। जाकोब न्हिदेंतलो उठलो त्या काळोखान कोण एकलो धवेन आसलो मनीस ताका दिश्टीक पडलो आनी जाकोबा सांगता लढाई करूंक लागलो। लढाई इतली भयंकर जाली की सगळी रात दोगी झगडून पडले। धवेन आसलो तो मनीस बारीक बळिश्ट आसलो तरी जाकोब ताचे सगळे त्राण एकठांय करून झुजलो। त्या मनशाक जाकोबाक आपणाच्यान सरूंक जायना म्हूण भोगलें म्हणटना जाकोबाच्या पेंगटाक एक मार दिलो आनी ताच्या पेंगटाची कीड सुकली। तवळ दीस उजळून येतलो। धवेन आसलो तो मनीस म्हणालो, आतां म्हाका वसोंक सोड। जाकोब म्हणालो, तुवें म्हजेर आशिर्वाद घाल्या शिवाय हांव तुका वसोंक सोडचो ना। तवळ तो मनीस ताका म्हणालो, आनी मुखार तुजें नांव जाकोब न्हय, बागार इस्रायल, कित्याक म्हळ्यार तूं देवा लागीं आनी मनशा लागीं झुजलाय आनी जिखलाय म्हूण ताणें ताचेर आशिर्वाद घालो आनी तो मनीस सतत रावलो। आशिर्वाद घेतलेंच जाकोबाक आपूण देवा लागीं झुजला म्हूण कळ्ळें आनी देवा खातीर रूप कळयलां म्हूण ताणें त्या सुवातेक पेनियल म्हूण नांव दवरलें। मोगाचेनो आमी आमच्या भावा भयणीक मोस केल्यार जाकोबा बरी फाटी येवन राजी जायचो म्हणलो संदेश आसा। जाकोब पयले बापायच्या आशिर्वादा खातीर झुजलो, उपरांत देवान आशिर्वाद दिवचे म्हण झुजलो। देखून आमी आमच्या जिवितांत आशिर्वादा खातीर झुजा जाय, न्हय संवसारी संगती म्हूण ही काणी आमकां शिकयता। समेस्तांक देव